नमस्कार आणि येवकार तुमकां. गोवा न्यूज हब आपली 5 वर्सां पुराय करून 6व्या वर्सांत पावल दवरता आनी ह्या सगळ्या वर्सांनी आमी एक पावल फुडें मारिल्लें आसा. सुरवात जाली एक एक्सपेरिमेंट म्हणून एक्सपेरिमेंटल जर्नलिजम करपा खातीर आनी तेन्ना आमचे कडेन कांयच रिसोर्सीस नाशिल्ली. सो सुरवात केली ट्विटरा वयल्यान. ट्विटरार बातम्यो घेवप आनी त्यो ब्रेक करप हाच्या पासून आमची सुरवात जाली. आमी जेन्ना ट्विटराचेर बातम्यो ब्रेक करी तेन्ना आमकां लोक हांसताले, म्हणटाले ट्विटराचेर बातम्यो कोण ब्रेक करता, ट्विटराचेर न्ही बाबा तूं चॅनल काडचो पडटलो म्हणून. नंतर आमी फेसबूक जालें, इन्स्टा जालें आनी वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर गेले. ट्विटराचेर आमचे उपरांत बाकीचेय बातम्यो ब्रेक करपाक लागले. सगळ्यात पयलीं ट्विटराचेर एडवर्टायज घालपाची प्रथा आमी सुरू केली आनी लोक आमकां परत फकाणां मारपाक लागले की बाबा एडवर्टायज कोण ट्विटराचेर घालता काय म्हणून. पण आज पळयत जाल्यार सगळेच मिडिया हावजीस ट्विटराचेर एडवर्टायज चलयता. फेसबूक जेन्ना आमी फेसबुकाचेर इंटरव्यू सुरू केली तेन्नाय लोकांनी आमची फकाणां उडयली. अशें म्हटलें की इंटरव्यू हो चॅनलाचेर आसचो पडटा, फेसबुकार आनी कोण इंटरव्यू करता रे. पूण तरी पूण आमी केलो आनी आज आमी पळयता की वेगवेगळे चॅनल आनी वेगवेगळे लोक फेसबुकाचेरूय इंटरव्यू करता. ही आमची जर्नी. हांव एका मनशाक खूब मना पासून आभारी आसा. तो आमचे मदीं ना, तो म्हणजे महादेव जोशी. महादेव जोशीक लोक MG रॉकेट म्हणटाले, महादेव जोशीक लोक भिताले, महादेव जोशीक लोक एप्रिसिएट करताले. पूण महादेव जोशी हो म्हजो पर्सनल फ्रेंड आनी हांवें एक दीस डिसायड केलें की महादेव जोशी कडेन वचून थंय पासय शूट करप म्हणून. आनी ती एक पासय फर्स्ट टायम आमी पासय शूट केली आनी ती एक पासय 3 लाख वयर व्यूज जाले एका दिसान. आनी ताचे उपरांत आमी अशें म्हणपाक शकता की महादेव जोशी जो आमच्या मदीं सद्या ना, महादेव जोशीन खरेपणान पासयेक चंद्रार धाडली. कारण ताचे उपरांत आमचे जे व्ह्युअर्स वाडले, ताचे उपरांत आमकां जो सपोर्ट आयलो तो खूब आशिल्लो. ताचे उपरांत आमी हब एक्सप्रेस सुरू केली. इलेक्शनाच्या दिसांनी आमी गांवांनी भोंवले. अशे वेगवेगळे प्रोग्राम सुरू केले. तुमकां सांगपाची गरज ना, कारण दर एक तुमचे मदलो मनीस आमचे बरोबर आशिल्लो. आमचो चॅनल तसो व्हडलो न्ही. आमी नंबर 1य म्हणिना, नंबर 2य म्हणिना, नंबर 3य म्हणिना, कारण त्या आंकड्यान आमकां वचपाचें ना. आमकां फक्त जावपा जाय तुमच्या मनांत नंबर 1, तुमच्या काळजांत नंबर 1. कारण तुमी जर चिंतता आसत खंयच्या चॅनला विशीं तेन्ना तुमकां अशें दिसपा जाय की असो एक चॅनल आसा जो आमचो चॅनल, जाचे कडेन आमी फोन केलो किंवा जाका वॉट्सॅप धाडलो जाल्यार जो आमचे आयकता. आमी धाडलेले व्हिडियोज तो आपल्या चॅनलाचेर घालता. पत्रकारिता म्हणटा आसतना आमी फक्त आमकां जाय ते लोकांक सांगप हाचेर आमचो विश्वास ना, जाल्यार लोक कितें म्हणटा तें आमी दाखोवप हाचेर आमी भर दिता. आनी अशे वेळार खूब फावटी आमकांय कोणें कितें म्हटलें तेंय आमी दाखयल्लें आसा आनी ते कॉमेंट्स आमी तशे चलयल्या. आमी सगळे कॉमेंट्स वाचता, नेगेटीव कॉमेंट्सूय वाचता, आमकां कितें म्हणटात तें वाचता. पुणून आमी सगळ्यांक तितलोच रिस्पेक्ट करता, कारण तुमी आसा म्हणून आमी आसा. सो पत्रकारितेन म्हाका याद आसा जेन्ना टॉकटेस आयकलोन आयले तेन्ना आमचे रिपोर्टर्स, आमचेच न्ही सगळ्याच चॅनलांचे रिपोर्टर घरा उडकून उरले आनी आतां खंयच्यान बातम्यो येतल्यो असो प्रश्न आयलो तेन्ना आमच्या पळोवप्यांनी, म्हाका याद आसा आमचो संजय पेरेरा जो दर्यादेगेर रावता, ताणें थंयच्यान फोटोज धाडले. खुबशे 70तले लोक जांची घरां बुडलेलीं तांणी फोटो धाडले. रस्त्यार आडकून उरिल्ल्या लोकांनी फोटो धाडले आनी ते दिसा खरेपणान आमचो चॅनल म्हणजे लोकांनी चलयल्लो चॅनल जाल्लो. आनी ताका लागून हांव आजुनूय तुमचे सगळ्यांचो मना काळजाचो आभारी आसा. आतां 5 वर्सां आमी कंप्लीट केल्या. 6व्या वर्सा कितें करतले? आमी आतां 5 वर्सां जी केल्या तेंच करतले. तुमच्या मुखार सत्य हाडटले. कांय वेळा आमचे कडेन मिस्टेक जाता, आमी मानता आनी ती मिस्टेक आमी मानून मागीर ती रेक्टिफाय करता. पुणून सत्य हाडप हें आमच्या मनान आसता. आमी सत्य हाडटले. तुमच्या मुखार गोंयच्यो अशे एस्पेक्ट्स हाडटले जे खुबशे गोंयकारांक अजून खबर ना. सो ताका लागूनच आमी आमच्या चॅनलाची मोख दवरल्या की गोवा बियॉन्ड हॅशटॅग. फक्त हॅशटॅग करून फामाद जाल्ल्यो गजाली न्ही, जाल्यार ज्यो गजाली लोकांक खबर ना त्यो तुमच्या मुखार हाडटले. आनी चड वेळ घेयना तुमचो. देव बरें करूं. तुमी 5 वर्सांचो आमकां मोग दिलो आनी आमचे बरोबर रावले. ताका लागून आमी वाडले आनी 6व्या वर्सा आनी फुडल्या कितलींशींच वर्सां तुमचो असोच मोग आमचे बरोबर रावतलो ही म्हाका खात्री आसा. आनी खरेंच मना काळजा सावन तुमचो आभारी आनी खरेंच तुमचें देव बरें करूं. पळयत रावात गोवा न्यूज.